बिचोलेचो वाराद आनी सांजे 4 म्हापशेंचो वाराद. बिचोलेचो वाराद आजे काल फिरगो जो आसात त्यो यो आसनोरा, बिचोली, बोडये, सांकेली, सिरसाई, टीवी आनी वालपय. आज आमचे मदें ह्या वारादाचो वडील डीन जावन आसा फादर मारियानो सिल्वेरा. तो आनी ताजे बरोबर मुखेल याज्ञीक मीस भेटोवपी फादर सुकुरो रेबेलो. तांचे सांगाती दुसरे हेर वारादाचे पाद्री आनी हेर पाद्री हांकां सगल्यांक आमी माये मोगाचो येवकार दिता. आमी सगलीं आनी तुमी ह्या वारादांतलीं आनी दुसरीं गोंयच्या प्रांतांतलीं हांगासर आसात तांकां माये मोगाचो येवकार. पवित्र मिसाचे बेटेंक सुरवात दिवंक सगलीं उबी रावया आनी गायन गावया. एफो आपयलें म्हूण आमकां. आपयल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेटेक दोनया. वयर उबारून आमची गरीब काजार आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां. वयर उबारून आमची गरीब काजार आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां. आमी चोडला तुज्यो सोदपोत वेदा भिवन पूण मोगान आयल्या ह्या वेळार. पाय कोर किरकोळ काळजां आमची तोया दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. पाय कोर किरकोळ काळजां आमची तोया दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. देणी सोबार आर्गां तुका दिवंक आयल्या ह्या जाग्यार. भोगोस आमकां देवून नवे उपकार घेवन तुजो आसा. भोगोस आमकां देवून नवे उपकार घेवन तुजो सरतलो संवसार. आपयल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेटेक दोनया. वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां. वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या तिसऱ्या नोवेनाचो विशय बागिवून झुजे वाजाची देख घेवन समाजांतली जोगडी झुजां पयसावंक मागुया. जेजू जावन आसा शांतीची जोर. आमी दोर एकली शांतीची मनशां जावंक ताणें आमकां उलो केला. कालोखांत सांडलोल्यांक तोच आपल्या उजवाडांत हाडटा
आनी ताचें जिवीत शांती समाधानान बोरता. बागीवोन जुजेवाजान खालोकान जियेतोल्यांक जेजूच्या उजवाडांत हाडूंक आपलें जिवीत भेटयलें. वायट पयसावून शांती विस्तारूंक तो भार घेवन वावुरलो. ताणें भोक्तीपणान आनी निस्वार्थीपणान समाजाची आनी पवित्र सभेची सेवा केली आनी तांच्या जिवितांत शांती हाडूंक तो भार घेवन वावुरलो. जोगडी झुजां कोत्तोल्यांची मोनां आनी काळजां ताणें उजवाडान बोल्लीं. तांकां शांतीचे मनीस जावंक आदार दिलो. तो रायज आमी ह्या तिसऱ्या नोवेनांत बागीवोन जुजेवाजाचे मोजोतीन जोगडी झुजां कोत्तोल्यांचेर जेजूचो उजवाड कृपा आनी शांती तांचेर विस्तारूंक आनी सगलें वायट पयस जावं म्हूण मागुया. म्हजे बहीण भावनो, आयच्या दिसाक आमी सगलीं जावं बिचोलची वारादारांतलीं तशें दुसरी भावा भयणां जुजेवाजाच्या पांयां सोंशी आमी आयल्या. आनी कितें भाशेन आयचो सेवा धर्म आमकां शांतीची मनशां जावंक आपयता. आयज आमी पळयता आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आनी समाजांत सभा तरेचें वायट झगडी मारामारी. आनी हातूंत आमी जण एकलीं बागीवोन जुजेवाजाची देख घेवन शांतीची मनशां जावंक वावरूंक गरजेचें. तर हें बलिदान आमी भेटयता तेन्ना जेजूची शांती आमी आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आपणावंक आनी तीच शांती आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आनी समाजांत आमी विस्तारूंक वावरूंक मोगान एकवटान सांगातान आमी जिवूंक तेच बापाची कृपान बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र बलिदानांत मागुया. जायते फावटी जे समाजांत वायट आसा तें घडयेक आमच्याच ओगेपणाक लागून वा आमच्याच वायट चिंतपाक लागून, आमच्या वायट उलोवपाक वा आमचेच वायट वागणुकेक लागून वाडत आसा. शांती हाडटली मनशां आमी जावंक वावरूंक ना. तर असल्या दुसऱ्या पातकांची दूख धरून देवाची काकृतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत दूख धरून आनी देवाची काकृतीक उलो मारून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमोचो अपराध, अमोचो अपराध, अमोचो बोबड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारेक सगल्या देदूताक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक कितें भाशेन इंतेसांव आसा. बरी भलायकी मागता आनीक मीस भेटयता एलिमा नोरोना आनी ताचो कुटुंब. तेवान कितें भाशेन जुजेवाजाचे विणवणेन ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक, बरी भलायकी तांकां फाव करूंक आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली तांकां राखून सांबाळूं म्हूण मागुया. तशेंच आयच्या दिसाक वालपय हे फिरगोजेंतलो पादविकार फादर सातन गामा आपलो जल्माचो दीस समोर ओंपता. तेवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक, बरी भलायकी ताका फाव करूंक आमी मागुया. तशें आमच्याय जण एकल्याचें खासगी मागणी आसतली, आमचे जण एकल्याची इंतेसांव आसतली. तर ह्या वेळार कितें भाशेन थोडोसो वेळ उगीच रावून
तुमकां कितें जाय तें संत जुजेबाजाचे विणवणेन तुमी देवा लागीं मागचें. तुमचें तें सांव देवा मुखार दवरात. देवा, तुझ्या यात्निका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनीक मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमा पर्यान पोरसडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश घाल. ताचे मोजतीन आमचो भावाट अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता सासनाच्या सासनाक. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सिलोन नगरान जेवल्या केल्या उपरांत आना थंयसरली उठली. सरेस्पराच्या मंदिराच्या दारार एली बसून आसलो. तेन्ना सगळींच खोंतीपरीत जावन आनी दुकां गळोवन आना सरेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली. आनी अशें तिणें एक आंगवण केली. दोलबारांच्या सरेस्परा, तुजे चाकोन्नेचे तडफडे पळोवन तिचो उगडास कोत्ताय आनी तिचेर विसर घालिनाय जाल्यार, पूण तुजे चाकोन्नीक एक पूत जल्मसो करशी जाल्यार हांव ताका आख्या ताच्या जिविताक सरेस्पराक भेटयतलीं आनी केन्नाच ताच्या माथ्यार वाकोर लावूंक दिवची ना. सरेस्पराच्या म्हऱ्यांत ती अशें जायतो वेळ प्रार्थना करीत आसतना एली तिच्या तोंडाक पळयतालो. आना एकदम ल्हान उलयताली. तिचे वोंटूच हालताले पूण उतरां आयकूंक येनासलीं. देखून ताका ती पियेल्याशी दिसली आनी ताणें तिका म्हणलें, कितलो वेळ म्हूण तूं असल्या पियेल्ल्या बेसार रावतली? तुजो सोरो तूं सोड. पूण आनान जबाब दिलो, ना सायबा, हांव एक दुखी कोंतीक सांपडलेली बायल. हांव सोरो ना म्हूण कसलेंच येर पियोंक चाकूंक ना, पूण म्हज्या काळजान भोगतात ते खोंती हुस्क्यांनी भरलेलें काळजान थान उलयतां. तेन्ना एलीन म्हणलें, शांतीन वच आनी तुवें इस्रायेलाच्या देवा कडेन प्रार्थून मागलां तें तो तुका दिवं. तिणें ताका प्रतिबाल केलो, तुज्या दोळ्यां मुखार तुजे चाकोन्नीक उपकार मेळूंक. अशें उलोवन ती आपले वाटेक लागली आनी जेवली आनी तिचें मूख आनीक केन्नाच खोंतीन भरलेलें दिसूंक ना. सकाळीं ती उठली आनी सरेस्पराक बुजूंक आपल्या गांवघरा रामा नगरान परतली. एलिकान आना आपले बायले कडेन कुडीचो एकवट केलो आनी सरेस्परान तिच्या मागण्याचो उगडास केलो. ती गर्भेस जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी सामुएल म्हूण ताका नांव दवरलें, कित्याक
तिणेन म्हणलें, हांवें ताका देवा कडेन मागून घेतला. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हणुया, सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवें बोल म्हाका मेल्लें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव सोत मानतां. जबाब, सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बलिश्टांचें दोन मोडलें, पूण ओस्कोतांचें बोळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मोतालीं तीं आनीक वावराक वचनान. वांसटी बायल 7 फावटीं आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब, सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सोरेस्पोर मरोन धाडटा आनी जिवीत दिता. कोंडांत देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सोरेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच जमनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब, सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. गरिबांक तो दुलींतलीं उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुंवरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसण तांकां नेमून दिता. जबाब, सोरेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. उद्गाराक उबी रावया. देवाचें उतर मानून घेयात. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. मार्कू पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू आनी ताचे सीस कफारुना पर्यंत गेले आनी सोनवार पावतोच जुदेवांच्या देवस्थानांत भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो. आनी ताचे शिकवणे विशीं लोक अजाप जातालो, कित्याक धर्मशास्त्र्यां भाशेन न्हय, पूण अधिकार आसलोले परी तो तांकां शिकयतालो. मेळो आत्मो बसुल्लो एक मनीस त्या वेळार तांच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बोब मारून म्हणलें, नाजारेताच्या जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र भक्त. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेळो आत्मो ताका फळफळावून आनी मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, हें आनी कितें? नवी शिकवण ही आनी अधिकारान दिलोली. मेळे आत्म्याक लेगून हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकतात. आनी रोखडेंच
गालिलियेच्या आख्या प्रांतांत ताचें नांव गाजलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयचो विशय झगडीं झुजां बंद करूंक वावरुया. झुजां झगडीं खंय नात, सगळ्याक आसात आनी आमकां दर दिसा आयकूंक मेळटात. राष्ट्रा मदें झुजां, आमच्याय देशांत हांगा थंय झगडीं, आमच्याय गोंयांत सद्दां सारकी आमी आयकता कितें ना कितें. तें सोडूनच दी, आमच्या कुटुंबान आमच्या फॅमिलीनी कितली पावटी झगडीं, भाव भावा मदें आमचे मदें कितली पावटी झगडीं. आनी ताचे परस आनी व्हडलीं झगडीं झुजां कशीं म्हणल्यार आमचेच भितर. आमीच भितर एके भशेन आमच्याच भितर जायते पावटी आमी झगडटा, झुजता. घोडेक हांव म्हज्या भितर म्हज्या वायटा लागीं हांव झुजतां. हांव घोडेक म्हज्याच भितर म्हजे वायट संवय आसात, वायट विसव आसात, हॅबिट्स आसात, ताचे लागीं हांव झगडटां, झुजतां. सोडून दिवंक मुखार घोडेक जायना. थंयसरूय म्हज्याच भितर घोडेक जाय ती हांव वायटाचेर झुजतां. भाव भयणांनो, झगडीं झुजां आसतलींच. वायट येवचेंच ना अशें जावं नजो, आसतलें. पूण तातूंत आमी वावरूंक जाय. आयचो विशय शांती हाडूंक वावरुया. सगळीं झुजां ती बंद करून शांती हाडूंक वावरुया. भाव भयणांनो, देव जावन आसा ह्या शांतीचो ऑथर. गॉड इज द ऑथर ऑफ पीस. आनी इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 9 आवेसवर 6वी वड तशेंच म्हणटा, शांती देवा थावन येता, उपजता. म्हणटकच देव जावन आसा शांतीचो ऑथर. ताचे थावन ही सगळी शांती उपजता, कित्याक देवूच जावन आसा शांती. परतून रोमकारांक बरोवन चिठीन 15वो आवेसवर 33वी वड आमकां देव शांती आमचे मदें घालता. म्हणटकच देव जावन आसा शांती. आनी ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या जल्माची परब गेल्ल्या म्हयन्यान आमी समोरबल्या. आनी जेजू शांतीचो कुंवर आमचे मदें आयलो शांती हाडूंक. भाव भयणांनो, पवित्र पुस्तक माथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 5 आवेसवर 9वी वड म्हणटा, ब्लेसिड आर द पीस मेकर्स. शांती करतात ती सुभागी. आनी जेजू शांतीचो कुंवर आनी आमकांय शांती हाडूंक आमकां ही पयलींच बागियां दिता आनी शांतीचे मनीस जावंक आमकां आपयता. आनी भाव भयणांनो, जेजूच्याय आमी ताच्या शुभ वर्तमानांत पळयता, जेन्ना हे सीस ताणें ताका आपोसलांक विचून काडले आनी तांतले 2 जाण तांची आवय तांचे सोडची घेवन आयली आनी म्हणूंक लागली, एकल्याक तुज्या उजव्याक, एकल्याक तुज्या दाव्याक बसय. आनी तांचे मदें थोडे तिडले, तांचे मदें मातशें टावटिव जालें. तांचे मदें घोडेक आमी इतले पयलीं आसात, आमी घोडेक जाणटी आसात आनी तूं ताका उजव्याक दाव्याक बसूंक लायता. तांचे मदें मातशें टावटिव जालें. वय. आनी जेजू मागीर तांकां म्हणटा, कोणाक पयलो जावंक जाय ताणें दुसऱ्यांची सेवा करची, सगळ्यांच ल्हान जावचो, चाकोर जावचो. आनी भाव भयणांनो, पवित्र पुस्तक आमकां तेंच सांगता. आनी आख्खें तर आमी बायबल वाचीत आमकां तेंच सांगता, शांती तर हाडूंक जाय, ही झुजां झगडीं तर बंद करूंक जाय जाल्यार एक उपाय, कितेंपणी दुसऱ्यांक बोगोस, फॉरगिव. माथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 18वो आवेसवर 15वी ते 17वी वड बोगसात. आनी जरी तर आमी बोगशिना, हें झूज चालीत उरतलें. आमचे मदें झगडीं भाव भावा मदें, आमच्या कुटुंबान आनी आमचेच मदें झगडीं चालूच आसतलीं. आमी दुसऱ्यांकूय बोगसूंक जाय आनी आमी आमकांच बोगसूंक जाय.
कोडेक हांव जें कितें वायट करता हांव हें म्हाकाच भोगसूंक जाय आनी तेन्नाच जेन्ना म्हज्या भितर शांती येतली आनी हांव दुसऱ्यां लागीं शांती करूंक पावतलो. त्याच बराबर रिकन्सिलेशन आमी गोडेक जायते पावटी दुसऱ्या लागीं गोडेक जायते पावटी बरे भाशेन उलोवन ह्यो आमचो भितर आसलेलो टोंटो काबार करची गरज. कित्याक कोलोस्कारांक बरोवन 3रो आवेसवर 13वी वड म्हणटा, तुमचे मदें आसलेलो टोंटो तुमचे मदें काबार करात. आमचे मदें टोंटे आसतलेच, गोडेक जायते वयर सकयल आसतलेच. असले वेळार आमी बसून एकामेका लागीं बरे भाशेन बसून आमी ती भासाभास करून आमी आमचे भितर आसलेले हे टोंटे प्रॉब्लेम्स काबार करूंक जाय आनी तेन्नाच हीं झुजां बंद जातलीं. जेजू शांतीचो कुंवर आनी आमी शांतीचे कुंवर जावंक वावरुया. कित्याक आमचो बागयोन जुजे वाज तोय शांतीचो मनीस. घोडेक तेन्ना ताका जाका सिलावान वचूंक जाय आसली आवड आसली, घोडे वडिलांनी ताका सांगलें राव. उत्सांबोड जावन ताणें घोडेक झूज करूंक जातालें, झगडी मांडूंक जाताली आपल्या वडिलां लागीं. ना, पूण तो रावलो, शांतीन रावलो आनी शांतीकायेन आपली मागणी आपल्या वडिलां मुखार घातली आनी ह्याच पासत शांतीन तो थंयसर आपलो वावर फुडें मिसांव करूंक तो पावलो. आज ह्या मिसा वांटो घेतना त्याच आमच्या बाकीवन झुजे वाजाक फुडें घालून आमी आमच्या मदें आसलो न्ही झगडीं झुजां, आमच्या भितर उपरासलो न्ही झूज शांतीन आमी कापार करूंक थोडावंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. उबी रावया. म्हज्या भयण भावांनो, आमचे भितर आमच्या कुटुंबांत आनी समाजांत झुजां मारामारी आमी पळयता आनी आमकां सगल्यांक शांती जाय. तर ह्या वेळार आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आनीक समाजांत शांती येवंक आनी आमी शांतीची मनशां जावंक आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सभेचे फुडारी आपले पोजेची सेवा करतना जायत्या प्रस्नाक आनी आडकोळीक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार बागेवन झुजे वाजा भाशेन ताणीन भोक्तीपणान आनी निस्वार्थीपणान देवाचेर आपलो पूर्ण बाबार दवरून पोजेची सेवा करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमचे सरकारी वडिलांनी लोकां मदें एकचाराचें मन आनी भावपणाचो बांदपास अदीक घट करूंक आनी आपलो धर्म पाळूंक कसल्योच आडकोळी घालिना जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. संवसारांत जातलीं झगडीं झुजां पयसावूंक बऱ्या मनाच्या मनशांनी वावरूंक आनी झुजांनी कश्टवतल्यांक राखून सांबाळूंक तांणी एकामेका सवे शांतीचे बांदपास जोडूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. वायटाच्या कालोखान चलतल्या आनी जियेतल्या समेस्तांक जेजूचो उजवाड मेळूंक आनी तांचो भोवाड जेजूचेर थीर आसूंक तांच्या जिवितान नोरसोरणी आयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आयज खेरीत भाशेन आमचे डिओसिसीच्या लोकिकांच्या आनी कुटुंबीक वावरा खातीर आमी प्रार्थना तेन्ना आयज मिसा बेटीन वांटो घेतल्या बिचोली आनी म्हापसा वाराड्यांतल्या भावां भयणां पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोत्ता तुका. बापा ही थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यान दवरल्यान
तुजे कशे पोरमणे ती आमकां फाव कर म्हूण आमी तुजेले मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबातना गायन करुया C8 बापाक मानता. Bapak mana gon bailo Sai kazachi kori bokti Takana kaboli dana Sai pelyashi toya priti Mogal bapa manon tuge Mogal Manon tuge mogan keli betoni सर्वेस्पराच्या संतून वाचतां आणि तुझ्या उदारपणात तुवें आमकां दिलाय तो ताका सोरो आमी तुका बरयता दाखवेन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां तुमी पिवंक शकतलो सर्वेस्परान पातकांची म्हज्या बाबा भयणानो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पोदबेदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. मोगाळ बापा सांजुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांच्या आस्काराच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवाळें तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी देणी भेटूंक आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मागण्याचें बलिदान जावं. अशें जेवच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमकां तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार सासनाचे देवा सोर काळें सोदताय जो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार पोला तुझ्या वैभवान उस्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता सोय उस्सर्गी तुका सोय सोय. बापा कोरोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें ओ तुमी
समेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कोऱ्याचें रगत. पातकांचे बगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाटाचो गूड पोरगोटुया. बापा जीवच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी जिविताचो उंडाण सोडवची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कुड्या रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रितुमेचेर विसरलेली तुजे पवित्र सोबीत सोगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बागून बापा, फिलिप नेरी आमचे गवणी बापा, हे सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवी. पुनर्जीवनपणांचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमचे बाबा भयणींची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आमकार मरे देवाचे माये संगती बागयोन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरबोंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. म्हजे भयण मानू, जेजू जेन्ना जे सुवातेर नोगरांत वेचो आसलो तेन्ना ताणें दोगांक धाडलें. आनी दोगांक धाडटा तेन्ना ताणें तांकां अशें सांगलें, ज्या घरांत तुमी भितर सोदतात त्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणत. आयच्या दिसाक तो जेजू आमकांय जण एकल्याक शांती दिता आनी ही शांती दिवन आमकांय तो पाठयता. वचून आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आनी समाजांत ही शांती विस्तारूंक. तर आमी सगळीं शांतीची मनशां जावंक त्या जेजून शिकले प्रार्थनांतल्यान बळ आनी कृपा जण एकल्याक मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेक पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंड्या राजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां चवदा काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणलें,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, तुमच्या पवित्र सुबेच्या भावाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूं सकाळ एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजभोग चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं. एकामेका मोगान जेजूची शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमन्याक शेवंक वेचे पयलीं कातोलीक धर्माक बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणें कुमन्यांक घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of others' religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerfully solidarity. Soglia vengo, eka sonia.
जेजूची कून आमी सोगली जेजू मोस्ता आमी साने एका सुण्यात आमकां वाटो तोरे कुस्कून आमी जाल्या जेजूची कून आमी सोगली जेजू मोस्तो आमी साने एकूच बाबाय आमच्या मनात एकूच विस्वास आमच्या काळजात एकूच आशा आमचे जिणेंत कशें सांसोन पावत भोगले एकाच उण्यात आमकां वाटो तोरे कुस्कून आमी जाल्या जेजूची कून आमी सोगली जेजू मोस्तो आमी साने प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, सांजुजे वाजाक मान दिवंक ह्या आयच्या दिसाक संतोशान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शिव वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचचें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन बसूया. या रोमारीच्या मिसाक वांटो घेतलेल्या वारादाक आमी दिनवासता. ओदी करून मिसा बेटेंत आजीर जाल्ल्या पाद्रींक मोठवाशांक लौकिकांक गायन मंडळाक आनी हेर बाबां भयणांक आमी काळजांतान दिनवासता. कळोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी मिसा एपुरी 6 वाजता 7:30 वरांचेर आनी 9:15 हे 9:15 मीस रोमारीचे मीस तशेंच सांजे 4 वाजता हेवूय रोमारीचे मीस. ही 4 मिसां कोंकणी भाशेंतल्यान उपरांत सांजे 6 इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस आसा. आयतारा दिसा म्हणजे 14वेर सकाळीं मिसां एपुरी 5 वाजता 6:15 7:30 वरांचेर 9:15 रोमारीचे मीस. ते दीस आयतारा दीस हे 9:15 मिसांत आमी केरीत भाशेन जाणट्यां आनी पिडेस्तां पासत मागता. म्हणटच आमी तुमचे लागीं उपकार मागता तुमच्या जाणट्यांक पिडेस्तांक हांगा हाडलीं तर मातशें फुडें बसोवची. हांगा हाडूंक तुमकां व्हीलचेअर आनी दुसऱ्यो सवलती आसतल्यो आनी आमचे व्हॉलंटियर्स तुमकां आदार दितले. त्या भायर हे मीस सोंपल्या उपरांत आमच्या कॅन्टिना लागीं आमी पेज वांटेल्यांक आमकांच उगडास करूंक कसल्या कोश्टी त्रासांच्या जिविता वरवीं जुजेवाजान आपलें भाग्योनपण जोडलें हाचो आमकां उगडास करूंक. दोबाजीक परबे दिसा 16वेर मिसां एपुरी 5 वाजता 6 वरांचेर 7:15 8:30 वरांचेर. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. ह्या मिसाक 5 बीस पासतले. बिस्प तेवदोर मास्करेनेस येजमानपण चलयतलो आनी ताचे बरोबर आमचो कार्दियाल साहेब पात्रियार्क आसतलो.
त्या दिसाक हे परबेचे मीस सोंपल्या उपरांत 12 वरांचेर ओरातोरींत मीस जातले ते सांजे 4 एक मीस आसा ही सगळी मिसां कोंकणी भाशेंतल्यान त्या मागीर निमाणे मीस इंग्लीश भाशेंतल्यान 5:30 वरांचेर ह्या जाग्यार असलेले सवलतीची बाबती आमकां कुमसार जावंक थंयसर सवलती आसात म्हणटच मातशे कुमसार जावन देवाची पेकोवणी गोठाय घेवया मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक देणगी दिवंक डोनेशन्स आमच्या स्टॉलांत आमच्यो माद्री भयणी आसात आमच्या स्टॉलांत खेरीत भाशेन बागयोन जुजेवाजाचो कॅलेंडर हाजेर जुजेवाजाच्या जिविता विशीं आनी ह्या जाग्याच्या ह्या पवित्र जाग्या विशीं बारीक म्हायती आसा तशेंच मागण्यांचो जेलो इंग्लिशींतल्यान आनी कोंकणींतल्यान हें पुस्तक थंय मेळटा फर्स्ट एड सेल आसा तशेंच पिवपाक उदक टॉयलेट्स आमची फेरी आसा आनी जुजेवाजाचें कॅन्टीन आसा नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा मेरेन बागयोन जुजेवाजाची सांतवार सांकवाडे लोकांक उक्ती आसतली सकाळीं 7:30 ते 1 मेरेन आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत फाल्यांच्या मिसाक कोणूय सुरवातेची उतरां ओ वाचपां ओ बावार्थ्यांची मागणी करूंक सोदतात जाल्यार मिसा आदीं येवन तुमी सिस्टरीक मेवचें तुमच्यो वस्तू तुमी सांबाळच्यो पूण सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार आमकां कळोवचें ही हांगासर जातेली सगळीं मिसां यूट्यूबाचेर वेतात त्या भायर खेरीत हे 9:15 मीस CCR TV लायव्ह दाखयता आमचे व्हॉलंटियर्स आसात तुमचे जिवीत अदीक सोंपें करूंक आनी ह्या मिसांत वर्ताबरीतपणी वांटो घेवंक आदार करतात तांचें आयकुचें आनी सहकार दिवचो सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी देवाचो पोट आशिर्वाद आनी बेसांवां आमचेर पडूं थँक्यू गॉड ब्लेस यू उबी रावया सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आतां आमी बागयोन जुजे वाजाचे नोवेनाचे मागणे करतल्या उपकार मागता तुमी म्हजे बरोबर म्हणचे मोगला बापा तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराची बी मनशाच्या काळजांनी ओपलें ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवकाक बागयोन जुजे वाजान पवित्र आत्म्याची सुतीन आनी आंकवार मारीच्या आश्रयाकाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कन्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलूंक बागयोनपणाचो मुकूट जोडून जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्रबीन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताची मोजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता ओगीच रावून वर्सां खातीर मागचें हे मागणे आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन शेवटाचें गीत गावचे पयलीं देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेतना गायन करुया U35 जेजू जुजे वाजा भाशेन
szól, argamoy már. Bapak Jézu, povitrat miał, argamoy már, sasna.